सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सांजवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या जुवांसो शुभ वर्तमान आणि अवस्वर 15 ओळ 20 आणि 6 आणि 20 आणि 7 आणि उपरांत अवस्वर 16 ओळ 12 ते 15 पर्यंत. St. John's Gospel, chapter 15, verses 26-27, and chapter 16, verses 12 to 15. बापातावन भायर सरता त्या सात्विक आत्म्याक तुमचो मजदार कसो हांव बापातावन धाडटलो. तो आयिल्ल्या उपरांत म्हजे विशयान साक्ष दितलो. तुमी सुरतावन म्हजे सांगत आसात देखून म्हजे विशयांत साक्ष दितल्यात. आनी की जायत्यो संगती हांवें तुमकां सांगच्यो आसात पूण आतां तुमकां त्यो वोवंक तांकां ना. सताचो पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक वन पायतलो. तो आपलेस्तकी कांयच उलोवचो ना. आपणें आयकल्लेंच तो उलयतलो. ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां तो कळयतलो. आनी तुमकां कळयतलो त्यो संगती तो म्हजे तावन घेतलो आनी अशें म्हाका महिमा दितलो. जें बापाचें तें सगळें म्हजेंच. देखून हांवें म्हळें तुमकां कळयतल्यो त्यो संगती तो म्हजे थावन घेतलो. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता अशें तो म्हाका महिमा दितलो. सताचो पवित्र आत्मा तुमचेर आयिल्ल्या वेळार संपूर्ण सताक तो वन पायतलो. हांवें कळयल्ल्यो संगतीत तो तुमकां कळयतलो आनी अशें तो म्हाका महिमा दितलो म्हणालो जेजू. हाजे पयलें तुमी आयकलां भाव भयणीनो आनी तुमकां जायत्यांक कळीत आसा. 5 रेतीर मंदिरांनी वावर करता करतानाच आमच्या मंगळूर तियेसीच्या जायत्या फिरगजांनी हांव रेती दिवन आसलो. सरी सुमार 70 आनी 8 फिरगजांनी 5 दिसांची रेती दिल्या. आमचें पयलेंचें रेतीर मंदिर हांवें सुरू करच्या पयलें. आनी एका फिरगजींत हांव रेती दिवन आसतना त्या फिरगजीन 3 वर्सां निरंतर 5 दिसांची रेतीर जाल्या. आनी त्या फिरगजींत हांव रेती दिवन आसतना म्हजी शिकोवन जाली आनी हांव भायर आयलां. म्हाका दोगां राखून रावल्यात गोबायलां. आनी ती म्हणाली फादर आमच्या घरा एकलें चेडूं आसा कामाचें चेडूं. तुज्या आंगार पवित्र आत्मा येता फादर. आनी पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळार फादर ते वचून बरें साडी न्हेसून येता मरये बरी येवन रावता आनी आमकां म्हणटा येवन सरपडा म्हजो आशिर्वाद जोडा म्हणून. पयले पटी आयकोनचें हांवें बशा तुमी पयले पटी आयकोनचें. हांवें सीदा सांगून सोडलें ना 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 तो पवित्र आत्मो न्ही. तो पवित्र आत्मो न्ही म्हणटा ना फादर मरये बरीत उबें रावता मरये बरीत पोस दिता आनी त्याच प्रमाणे म्हळ्यार मरयेक पळयल्ल्या बरीच जाता म्हणाली. जाल्यार तुमी पटवून पडल्यात. तुमी पटवून पडल्यात. हांवें सांगिल्लें तुमकां समजना जाल्यार आनी देवाचें उतर कितें सांगता म्हळ्यार म्हाका कळीत आसा म्हणून न्ही देवाचें उतर कितें सांगता म्हणून हांवें बंद दवरलो पवित्र पुस्तक कसो आसलो तुमचे मुखारच त्या जेजू लागीं आमी इसारी आनी देवाचें उतर कितें सांगता त्या भयणी विशयांत म्हणून अशें उक्तो केलो आनी म्हजी दिश्ट घाली आनी जेजून थंयसर सारको आमकां संदेश दिलो. सुमार 25 वर्सां पयलें जाल्लें घडी तें. आनी जेजून असो संदेश दिलो की कित्याक म्हाका जेन्ना हांवें सांगिल्लें तांणी स्विकार करूंक ना तो प्रेरक आत्मोस आमकां कळयतालो म्हणटा न्ही देवाचें उतर. देखून तुमी ह्या तुज्या उतरा मुखांतरच ह्या तुज्या भुरग्यांक कळीत कर म्हणून देवाचें उतर हांवें उक्तें केलें. आनी त्या वेळार म्हाका मेळिल्लें उतर कोरिंथकारां बरयल्ल्या 2ऱ्या पत्रांत अवस्वर 11 आनी वळ 14. 2 Corinthians chapter 11 and verse 14. आजुनूय तें म्हज्या मतीन कसलां भाव भयणीन आयका. तांणी अशें केल्ल्यान अजाप ना. त्या कामाक दवरलेल्या त्या चेडवान अशें केल्ल्यान कांयच अजाप ना. अजाप ना. कित्याक
कित्याक सैतान सैत उजवाडाच्या देवदूताचो वेस घालता. उजवाडाच्या देवदूतांचो वेस घालता. मुखार ऐका मुकली ओळ. तर ताचे सेवकी नीतिवंतपणाच्या सेवकांचो वेस घालतात जाल्यार हांतू विशेष ना. देखून सत्र ऐका भाव भयणीनो. सैतान सैत उजवाडाच्या देवदूताचो वेस घालता. काल सांगा रेतीर जाली आनी म्हजे वॉट्सॅप हांवें तिका पळयलें. कित्याक म्हळ्यार हरे दीस कितें ना कितें मॅसेज येता. देखून एका भावान म्हाका मॅसेज घाल्या कालच्या दिसा. फादर हांव थंय लाग्या आसा म्हणून त्या हाका मागण्याच्या हाका जमतेक गेलो आनी ते भाव आनी भयणी थंय देवाचे उतर दिवचे ते म्हणटात पेंतेकोस्ताच्या दिसा सगळ्या मनशा कोळाचेर आत्मो देवान आयला. देखून आतां आत्म्या खातीर मागची गरज ना देवान ये म्हणून पेंतेकोस्ताची परब आचरण करची गरज ना. सगळ्यां थंय पवित्र आत्मो आसा म्हूण सांगतात फादर म्हणाला. सगळ्यां थंय हांगा मुखार कितें आसलें 15-20 बोळ अशें ताणें केल्ल्यात. तर ताचे सेवकी नीतिवंतपणाच्या सेवकांचो वेस घालतात जाल्यार हांतू विशेष ना. देखून हांवें थोड्यांक सांगतना तर म्हणलें पवित्र आत्मो हर एकल्या थंय आसा जाल्यार कोठेपण कित्याक ह्या संवसारांत. तुजें तें आसलो पवित्र आत्मो तुका कोठ्यां धरूंक लायता गी, वायट करूंक लायता गी, तुका वायटाक वडटा गी. वायटाक वडचें कोणें, तुका पातकान घालचें कोणें. पळया हांवें सबारपटी जॉबाच्या बुकांत वाचतलो म्हाका समजनातलें वो सैतान देवदूता मदें येवन बसलो खंय. आयकल्या तुमी जॉबाच्या बुकांत आनी हांव वचवर 1:6 मुखार ऐका. जॉब चॅप्टर 1:6. एका दिसा देवाचे पूत सर्वेस्परा मुखार हाजीर जावंक आयले तेन्ना देवाचे पूत म्हळ्यार देवाचे दूत देवा समोर आसले देवाचे भुरगीं देवा समोर हाजीर जावंक आयिल्लीं तेन्ना सैतानी तांचे मदें आसलो. पळया न्ही सैतानी तांचे मदें आसलो खंय. आतां उजवाडा मदें काळोख दिसता तुमकां सांगा. उजवाडा मदें काळोख दिसता गे. उजवाड आसल्या कडेन काळोख आसाय. सैतानी तांचे मदें आसलो खंयच्या रुपार आसलो. उजवाडाच्या देवदूताचो वेस घालून तो आसलो. आनी कित्याक तो उजवाडाच्या देवदूताचो वेस घालता. तो ताका रस्ताना तो कितें जावन रसलो ताका उजवाडाचो हांज जावन ताका रसलो भाव भयणी. साबार जाणांक तुमकां मात्र क्रिस्तांवांक मात्र साबार ह्या जागांक सेवाकांक ह्या विशयांत समजून येना. कित्याक म्हळ्यार सगळ्या संवसारांत ताजे विशयांत कोणी तुमकां देवाचें उतर दिना. दिल्यार कितें जाता ताजे विशयांत तुमकां कळीत जाता ना ताका तुमी सांडटात आनी 7 जाणां जातात म्हूण तो जाना. देखून ताजे विशयांत सुवार्ता परगट जाल्ली ह्या देवाचें उतर परगट जाल्लें थंय तो करूंक सोडिना. हांवें सांगलां तुमकां कोरिंथीयांक बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर 2ऱ्या पत्रांत अवस्वर 4:3 आनी 4 कितें म्हणटा. 2 Corinthians chapter 4:3 and 4 कितें म्हणटा. आमी परगट करता ती सुवार्ता थोड्यांक ती धांपलेली आसा जाल्यार कित्याक कोणाक ती धांपलेली आसा. नासाचे वाटेक लागलेल्यांक नासाच्या वाटेर लागलेल्यांक ती धांपलेली आसा. सुवार्तेचो उजवाड सुवार्तेंत उजवाड आसा. सुवार्तेचो उजवाड तांणी पळय तुमी पळय नये म्हणून ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांच्या अविश्वासी मोती कुरड्यो केल्यान. संवसाराचो अधिपती कोण. हांगा वस्ती रेतीर केल्लें हांकां बरें सारकें कळ्ळां कोण. ह्या संवसाराचो अधिपती देव न्हय. देवसार अधिकार चलोवन आसा सगळ्या संवसारार. ह्या संवसाराचो अधिपती देव न्हय. देवसार अधिकार चलयता आसा सगळ्या संवसारार. सुवार्तेच्या परजळान सुवार्तेचो उजवाड तांणी पळय नये म्हणून ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांच्या अविश्वासी मोती कुरड्यो केल्यात. देखून ताजे विशयांत शिकोण ना. देखून ताका देवान रस्ताना कितें जावन रसलो उजवाडाचो आंज रसलो म्हणून न्ही ताका एक नांव दिल्लें लुसिफर म्हळ्यार सैतान न्ही देवसार न्ही. लुसिफर म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ उजवाडाचो आंज द लायट बेरर एंजल ऑफ लायट. कित्याक पळय ताजे विशयांत कशें बरयलां. आयझायाच्या बुकांत 14:12 आनी 13. आयझाया चॅप्टर 14:12-13. सकाळींच्या नेकेत्र पळय न्ही ताका दिल्लेंच नांव सकाळींचे नेकेत्र.
सुकूर नकेत्र म्हणटा आमी कोंकणींत. शुक्राग्रह आतां विज्ञानीन ते सोदून काडलां. सकाळीं उठिल्ल्या वेळार तुमी आकाशार पळयल्यार एकदम परस जळचें नकेत्र तुमी पळयतात. सुकूर सकाळीं सुकूर म्हणटात ओगी. ह्या शुक्राग्रहा म्हणून आतां तांणी नांव दिलां. जावं दी पूण ताज्या पयलेंच पवित्र पुस्तकांत हांगा आखा नांव दिलां सकाळींच्या नकेत्रा फांत्याच्या पुता. फांत्याचो पूत म्हळ्यार कितें इंग्लिशान दिलां सन ऑफ डॉन. SON न्ही SUN. SUN म्हळ्यार सन सूर्य. फांत्याच्या पुता म्हळ्यार सकाळीं उदेंच्या सुर्या म्हळ्यार तशें ताका सरी केल्लें कित्याक उजवाडाक. आनी शुक्र खंय आसा सकाळचें नकेत्र खंय आसा धर्नीर आसा काय आकाशार आसा. सूर्य खंय आसा धर्नीर आसा आकाशार आसा. देखून आकाशार आशिल्ल्याक अंतराळार न्ही पळय सारकें आतां मुखली वळ कितें म्हणटा तूं कसो आकाशा वयलो. आकाशा वयलो सर्गा वयलो. तो सर्गार आसलो उजवाड सांज जावन आसलो भाव भयणीनो. सकाळचें नकेत्र म्हण ताका नांव दिल्लें. फांत्याचो पूत म्हणून ताणें नांव जोडिल्लें. आकाशार तूं आसलोय कसो तूं आकाशा वयलो सकला पडला. देखून उजवाडाच्या आंजाचो वेस घालता म्हणलें समजून घे. आनी कशें फसयलें ताणें एवेक कशें आयलो तो देवार असल्याक रसने रुपार आयलो. सर्पाचें रूप घेवन आयलो. तर भिरांत आसली आतां आमकां सर्पाचें भिरांत आसा न्ही गी. अग्ग्यो सोरोप कांडेरी आनी कितें म्हणटा आमकां भिरांत आसा न्हू. त्या दाळा पवित्रत्नान भरलेल्या देवाच्या सारक्यान स्वरूप जावन रचलेल्या आदांकांनी एवेक खंयच्याय मन जातीचो खंयच्याय सुकण्याचो जीवदाळ्योचो मासल्याचो खंयच्याच तांकां भिरांत आसली गी. बदलाक तांकां अधिकार आसलो वय मू. वाडा आनी सडा संवसार बरा सगळ्या रचनेचेर अधिकार. पळय कशें आयिल्लो पळय हे वेसरशीन तो. आनी उस्तरित्या वेळार हांवें केदाळ सांगचें हे वेसरशी येताना तो सर्पा रुपार आयलो. आदां सशी येताना तो स्त्रिये रुपार गेलो. स्त्रियांक नाडटा कसो आनी दादल्यांक नाडटा कसो म्हळ्यार सारकें समजायचें. आतां हें तुमकां समजोवच्या खातीर हांवें सांगचें हांगा. आतां हे स्त्रियांक तुमच्या दोळ्यांक कितें दाखयता आनी कशें तुमकां तो फटयता आनी तुमकां त्या वस्तू तें आकर्शीत करता. आतां हे दादल्यांक तो कशें फटयता कशें स्त्रियांक तें आकर्शीत करता. हें जाणा जाय बाबूंनो. ही सतां उगडापी जातात पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन शिवाय हें मनशाच्या जन्मान जायनात. देखून आज तुमकां कळटलें आमकां कितलें फटोवन पडलें हांव म्हणून. आनी कित्याक आमी फटोवन पडटा. मातेवाचो वांजेला वचोर 22:29 मॅथ्यू चॅप्टर 22:29 कित्याक आमी फटोवन पडटा ऐका. मॅथ्यू 22:29 जेसून तांकां जाप दिली कितून पर्यंत तुमी फटवून पडल्यात. कित्याक तुमी फटवून पडल्यात. तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजण येना. पवित्र पुस्तकाची समजण येना. तो पवित्र पुस्तक वाचूंक सोडिना आयकूंक सोडिना तुमकां जाणा जावंक सोडिना. पवित्र पुस्तकाची समजण येना देखून तुमी देवाचे पदवे विशांती कळीत ना. देवाची पदवी कितें ताजो अधिकार कितें म्हळ्यार आमकां कळीत ना. देखून वो आमचेर पदवी चलोवन आसा. कोण तुजो आनी म्हजो आमचो वैरी दुस्मान उजवाडाचो आंज. तो आज आंज न्ही. देवाचे उतार सांगता सगळ्या संवसाराक आड वाटेक वडटा. डिसिवर तो डिसिवर आनी आमी रिसिवर. ही डिसिव्स एंड वी रिसीव. समजता तुमकां. उगड्या म्हणजे बुकांत वचो 12:9 कितें सांगता अख्ख्या संवसाराक आड वाटेक वडटा खंय तो ऐका. उगड्या म्हणजे बुका वचो 12:9 त्या महासर्पाक म्हणजे देवचार वा सैतान म्हणटात त्या आनी सगळ्या संवसाराक आड वाटेक वडटा. जेजून दाखयली वाट नीट सारकी पूण तो तुका दाखयता आड वाट. देखून तूं वडोली भावान सांगलें त्याच उगड्या म्हज्या बुकांत हांव स्वर 22:10 आनी 11
देखो न्हू हें जाणा जाल्ली तूं आनी हांव कोणा वायट करूंक आसा तांकां वायट करून सोडा पूण पवित्र आत्म्यान बरयलें तूं आनी हांव आमकां बरें करूंक आसा बरें करनच रावा म्हणटा देखून ऐका सारकें ऐका उगडापणाचो बुक 22:10-11 उपरांत ताणें म्हजे लागीं म्हळें ह्या पुस्तकांतली प्रवाद उतरां गुपीत दवरी नाका कित्याक निश्चित केल्लो वेळ लागीं पावला वायट आदारतलो आनी की वायट सादारू पळय देवाचें उतर सांगता वायट आदारतल्यांक वायट आदारूंक सोडा खोटेपणाच्या उंबरान लोळतलो कोण खोटेपणाच्या उंबरान ते लोळटा आनी की त्या उंबरांतच लोळून आसो त्याच उंबरान तो लोळून आसो बरे सालींतच आनी की फुडें सरू पण तूं बऱ्या सालींत आसा तुज्या बऱ्या सालींतच तो फुडें सरू आनी भाग्यवान जिणेंत भाग्यवान जिणेंत आनी की वृद्धी जावं त्या भाग्यवान जिणेंत पवित्रपणाच्या जिणेंत आनी की वृद्धी जावं आज भाव भयणीनो वस्त्र वेळा गुंडायन हांव तुमकां दाखोवन दिता हांगा 3 संगती आमी उक्त्यान तुमकां दाखोवन दिता देव कोण देव सारको तूं कोण तितलेंच खंयसर खंयच्या तुमकां हे 3 संगती गुंडायन तुमकां कळी जावचे ना ह्या एका जाग्यार देव कोण ताचें राज कितें देव सारको ताचें राज कितें आनी तूं खंयच्या राजांत आसाय खंय आसाय दोनीर पांय दवरून आसाय गी खंयच्या दोनीन तूं सुरक्षीत आसाय गी या नास जावन आसाय गी म्हणून आज आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकता जोचें पयलें पत्र 4 आनी 1-6 पर्यंत आयकोया वयर कितें बरयलां खरे आनी फटकिरे प्रवाद खरे आसात आनी फटकिरे आसात दोनी आसात हाज्या पयलीं हांवें सांगलां न्ही सिराकाच्या बुकांत 15-16 तुज्या मुखार उदाकी आसा उजोय आसा जिविती आसा मरणी आसा देखून दोनी आसात खरे आसात फटकिरे आसात देखून तांचे विशीं कशें जाणा जावचें ऐका मोगाच्यानो हरी एक प्रेरक आत्म्याक तुमी पातये नाकात देखून पळया न्ही गी वोत्म्यान बरला देवचे उतर तांकां सत्र येता हरी एका प्रेरक आत्म्याक तुमी पातये नाकात आनी प्रेरक आत्मे देवांतल्यान आयल्यात म्हणून तुमी पारखून पळया म्हणटा देवाचे ऐका मुखार प्रेरक आत्मे देवांतल्यान आयल्यात म्हणून पळोवंक तांची परीक्षा करा आतां एका रुखाची परीक्षा कशी जाता एका रुखाची परीक्षा कशी जाता फळावरी जाता तरी देवांतल्यान आयिल्ल्या प्रेरक आत्म्याची वळख कशी जाता आमकां हाज्या पयलीं आयकूंक मेळना तें उतार पवित्र आत्म्यान तूं भरलाय तर पवित्र आत्म्याची फळां तुज्या थंय दिसून येयची गालातकारां बरयल्या पत्रांत 5 आनी 22 गॅलेशियन्स चॅप्टर 5:22 पवित्र आत्म्यान तूं भरलाय ती पवित्र आत्म्याची फळां तुज्या थंय दिसून येयची कसलीं फळां पूण आत्म्याचे फळ हे पवित्र आत्म्याचें फळ हे मोग पवित्र आत्मा तुका कितें करता मोगान भरता ते मागीर फाटी रोमाकारां बरयल्या पत्रांत 5 आनी 5 कितें म्हण सांगता रोमन्स चॅप्टर 5:5 रोमाकारां बरयल्या पत्र 5:5 असलो बरवसो आमकां निराशी करिना कित्याक आपले देणे म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांत पवित्र आत्मा तुका देण्या रुपार दिला जाल्यार देवान आपलो मोग ताजो मोग देवान ताजो मोग आमच्या काळजांनी दैवीक मोग अपरिमित मोग पवित्र मोग निस्वार्थ मोग शाश्वत मोग आमच्या काळजांनी धराल वतला निष्कापटी मोग सगळ्यांनी मोग पवित्र आत्म्यान भरलो व्यक्ती हर एकल्याक मोग दिता पूण तुजे थंय तो अशुद्ध आनी एकलो आसा जाल्यार उजवाडाच्या देवदूताचें रूप घालन तो मोग कापाटी मोग तो आमचो कितें म्हणटात पक्षपाती मोग आज आमकां विचारता खंयचो आत्मो तुजे ते म्हजे ते आमचे ते काम करता गे म्हणून पवित्र आत्मो तुजे ते म्हजे ते आमचे ते आसल्यार आमी जाता मोगान बदलेले मोगान तुज्या भरतो म्हाका तुजो जावच्याक मोगान म्हाका भरतो म्हाका सगळो जावे तुजो जावच्याक चलय म्हाका कुशीत वे
स्वीकार करच्या कुशनावे स्वीकार मोग करूंक म्हाका जाय वेंग मारून तुज्या कोर्साक रासो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोग करूंक म्हाका मोग आनी कितें आसा तुजें तें पवित्र आत्मानी जाय आसा जाल्यार आनी कितें पळोवंक मेळटा संतोष संतोष आज आमच्या तोंडार परजळ संतोष उल्हास आसच्या बदलाक आमी मुडी मुडी मुडे म्हळ्यार समजता मू सकाळीं उदय येताना आमी परस जळटा दनपार येताना पळय फुलां इल्लीं बावल्या बरी इल्लीं बावता सांजेर येताना सगळीं आमी मुडचे येता पवित्र आत्मा सकाळीं एक दनपाराक सांजेर एक न्ही पवित्र आत्मा सकाळीं तसो दनपारां तसो सांजेर तसो मोद्या रात्री उठल्यार तसो जर तर कोणी तुका न्हीद दिल्याक उठयलो बुटी तूं सरपा बरें सांबाळ जाताय बळ्या न्ही गी एका रुखाक आमी कशें आमी समजून घेता फळां मारिपात तुजें तें म्हजें तें आमचें कोण आसा म्हणलें अशें आमी समजून घेवचें हो मोगान भरला हो संतोषान भरला आनी समाधान समाधान तुजो तें समाधानाचे हातेर कोणाचें समाधान पाड करिनाय तुज्या साली वरवीं या तुज्या उतरां वरवीं या तुज्या खंयच्याय तूं अधिकार सोलोवन घे पदवी ना समाधान पाड करिना आमी देखून ते एक रक्षक आवाज जावन आसा वय की न्ही एफएस घरां बदल्या पत्रां त्या वसवर 6 आनी 15 सांगता न्ही गी कितें सांगता समाधानाची सुवार्ता समाधानाची सुवार्ता पवित्र आत्मा सगळ्यांक समाधानाची सुवार्ता दिता न्ही बेश्टोवची तुका धैर्य दिवचें बळ दिवचें तुजें तें भावार्थ उत्पन्न करची समाधानाची सुवार्ता देखून पवित्र आत्मा आमचें तें आसा जाल्यार आमचें तें समाधान आमकां मात समाधान न्ही आमच्या मारी हेरांक समाधान जायते वेळ सांगलां आमी समाधान हाडचें तसलें की कुटुंबांत समाजांत आमी समाधान पाड करचें तसलें तुमी पळयतात जबार्दन कुटुंबांतलें समाधान पाड करतात समाजांतलें समाधान पाड करचें कितले जाण आसात तांचें तें कोण आत्मो काम करता म्हणल्यार तुमकां आनी म्हाका आमकां समजता मोग संतोष समाधान सोसणीकाय कर सोसणीक कर दया शेगुणांनी बरोवन म्हाका कर मोगा कर सोसणीक कर दया शेगुणांनी बरोवन म्हाका कर मोगा सोसणीक जाता आमी निंगी आमी एका काळार कशें आसले हांव निंगी उसांबळ जाताले ना कोणी कितें म्हणलें आसतना फुस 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 जाताले ना आतां कोणी कितें म्हळ्यार उडे म्हळ्यार म्हणटल्यांक म्हणून सोडा वायट करतल्यांक वायट करूंक सोडा खोटेपण आदारतल्यांक खोटेपण आदारूंक सोडा पूण बरें करतल्यांक बरें करूनच अरे पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका आमकां सोसणी करता आनी कालच्या शिकवण्यात त्या सांगलां झगडाळे करिनात आमकां उसांबळ करिनात रागिश्ट करिनात आमचे तो क्रोध हाडिना सोसणीकाय दयाळाय आनी दयाळाय कित्याक पवित्र आत्मा कोणाचो आत्मा जावन आसा आनी देव कितें जावन आसा लूक 6:36 कितें म्हणटा जसो तुमचो सर्गीचो बाप सर्व दयाळ इल्लोसो न्ही पळया आयका देखून जसो तुमचो बाप दयाळ तशी तुम्ही दयाळ जाया हांगा खाली दयाळ म्हणून सांगला मॅथ्यू 5:48 सर बरो म्हणून सांगला वय मू मॅथ्यू 5:48 कितें म्हणटा जसो तुमचो सर्गीचो बाप तर जसो तुमचो सर्गीचो बाप सर्व बरो आता तो सर्व बरो मात्र न्ही सर्व दयाळ सर्व मोगाळ देखून पवित्र आत्मा म्हळ्यार बापाचोच आत्मा वय मू तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसा जाल्यार आमकां कितें करता दयाळाय मोवाळाय श्वास पो आत्म्या पवित्र आत्म्या देवोनिये वाळोनिये सर्गेच्या आत्म्या
देवोन ये दयाळाई बरेपण सगळ्यांचे बरेपण जेजू थंय पवित्र आत्मा आसलो वय मू वय की न्ही त्या पवित्र आत्मान भरलो जेजू कितें करता लुकास एवांजेला 4:18 लूक चॅप्टर 4:18 पवित्र आत्मान भरलो जेजू कितें करता देवाचो प्रेरक आत्मो मुजेर आसा कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर प्रगट करूंक पवित्र आत्मा ताजे थंय आसतना दुर्बळ्यांक बरी खबर प्रगट करूंक ताणें म्हाका अभिषेक केला बंदीत आसलेल्यांक सुटका कोण बंदीत आसात भेंबिरांत कावजेंत आसात तांकां सुटका दिवंक म्हाका ताणें अभिषेक केला कुर्ड्यांक दिश्ट म्हळ्यार आत्मीक रितीन कोण कुर्डे आसात ना समजून फटवून पडल्यात तांकां दिश्ट दिवंक ताणें म्हाका कुरप्यान आत्म्यान भरला दंसतल्यांक कोणाक गुलामपणांत आसात कोण आनीक अधिकाऱ्याच्या ह्या पदवीधरांच्या हाताखाल कश्टातात दंसतल्यांक सवकासाय बसूंक सुटका दिवंक सवकासाय बसूंक आनी सर्वेस्परान दया माया दाखोवचे वरस पासारूंक म्हूण ताणें म्हाका धाडला पवित्र आत्मा पळयान गे सर्वेस्पराची दया तुका जोडूंक वाट दाखयता पण तो अशुद्ध आत्मा असलो खोटो आत्मा तुका धरून खालचो असो करता मात्र न्ही तूंय दया दाखय न्ही आनी ताका दया जोडूंक सोडी न्ही ना तुवें आपणायल्या दया ना तूं दिताय दया देवाचे उतार कितें सांगता माथेवाच्या वांजेलांत स्वर 5 आनी ओळ 7 कितें म्हणटात दया दाखयतात ती कितली भगी तांकां दया मेळटली पळयांनी पवित्र आत्म्यान तुका दया दाखयल्या जाल्यार तूं हेरांकी दया दाखोवंक शकता कित्याक तो पवित्र आत्मो खाठोर न्ही पक्षपाती न्ही ह्या हगेन तिरसुचो न्ही जर्ती करचोय न्ही दयाळाय भरलेलो देखून आतां पाटी हे सोसनी काय दयाळाय विश्वासीपण पवित्र आत्मा तुका सरस्पराक विश्वासी रावंक वाट दाखयता स्वताक विश्वासी रावंक वाट दाखयता मोगाक विश्वासी रावंक तुका वाट दाखयता ताच्या राजाक विश्वासी रावंक तुका वाट दाखयता देखून करतो म्हाका दादोशी करतो म्हाका मैपासी करतो म्हाका दादोशी करतो म्हाका मैपाशी सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासे सदांच रावता विश्वासे सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासे सदांच रावता विश्वासपण बोळेपण पवित्र आत्मा तुका कितें करता बोळो करता सादो करता भुरग्यां बरी करता चायल्डिश न्ही चायल्ड लायक चायल्डिश म्हळ्यार वाडल्यार मागीर थोड्यांची भूत कितें भुरग्यांची भूत ती न्ही म्हळ्यार तुजें मन भुरग्या सारकें मन तुजें काळीज भुरग्या सारकें काळीज तुजें जीत भुरग्या सारकी जिणी बोळेपण जेजू पवित्र आत्मा भरलो वय मू आमी कितें म्हणटा जेजू बोळे आनी कालत्या काळजाच्या वय मू पळय पवित्र आत्मा भरलो कितलो कालतो जालो तो कितलो बोळो जालो कुर्साच्या मरणा पर्यंत ताका आसतना कालतो केलो म्हणटा वय मू पवित्र आत्मा केदनांच आपणाची ओडवीक उलोवंक तुका सोडिना भाव म्हण खंडीत हे मतीन दवरा जेन्ना हांव म्हजें म्हाका म्हणलें उतार आमच्या तोंडांत येता या आमकां मुखार दोन आमी कितें सोल येता जाल्यार तांकां पवित्र आत्म्याचें न्हय मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें देवाचें तो परत परत आयकता पवित्र आत्मा बापाक महिमा दितलो पवित्र आत्मा पुताक महिमा दितलो पवित्र आत्मा बापाची वडवीक उलयतलो देखून पवित्र आत्मा भरलो सांग पावल कितें म्हणटा कोरिंथीयांक म्हणल्या पहिल्या पत्रां 1:31 1 कोरिंथीयन्स चॅप्टर 1:31 कितें म्हणालो पवित्र आत्मा भरलो पावलो पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा वडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक उलो आनी पवित्र पुस्तक कोणें बरयलां पोरच्या शिकोवण्यात हांवें तुमकां सांगलां प्रस्तावनांतूच सांगलां पवित्र आत्म्याची सुवार्ता म्हणून हें सगळें पवित्र पुस्तक कोणें बरयलां आत्म्याच्या प्रेरणान बरयल्लें जावन आसा मनशांक खाली वापरला मात कशें आतां तुमकां देवाचें उतर दिता म्हाका देव एक हातेर म्हणून वापरता काम कोणाचें हें सत तुमकां कळीत करचें काम कोणाचें फादजेरीचें न्ही हें पवित्र आत्म्याचें काम देखून पवित्र आत्मा तुका खालतो करता सादो करता बोळो करता आनी सरस्पराची वडवीक उलोवंक तुका
पवित्र आत्म्यान भरिल्ली मरी मागीर कितें करता आपणाची ओडी उलयता न्ही हांव मरी देखून हांवें म्हणलें जावं जेरी पळय गे कितें म्हणटा म्हजो जीव सर्वेस्पराचे वडवे गाता म्हजो आत्मो संतोषान वाड म्हजो जीव सर्वेस्पराचे वडवे गाता म्हजो आत्मो संतोष पवित्र आत्म्यान भरिल्लो दावीद कितें करता 150 किर्तनां कोणें बरयल्यात पवित्र आत्म्याच्या कृपेन पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन पवित्र आत्म्याच्या कितें म्हणटात एनलायटनमेंट म्हणटा आमी म्हळ्यार प्रेरणान पवित्र आत्म्याचें प्रेरण सुस्नी कायदाय मोवाळे आनी कितें वाचलें तुवें स्वदमन सेल्फ कंट्रोल स्वनियंत्रण आतां कंट्रोल करचें तुकाच तुवें न्ही शांत राव म्हणटा कोण तुजे भितरलो पवित्र आत्मो हागेन तिरसे नाका म्हणटा कोण तुजे भितर आसलो आत्मो फाटीं जाप देनाका म्हणटा कोण तुजे भितर आसलो हें साबार जाणां कळीत ना हें म्हाका न्ही तें तुवें वेचें नाका म्हणून आज आमकां कळटलें वो अशुद्ध आत्मो संवसारा संबंदलो आत्मो आमकां संवसाराक वडटाना पवित्र तुजें तें आसा जाल्यार तें तुका न्ही तो जग आतां सांगचें तर आतां तुका 2 हें आसा तुका कितें म्हणटा चॉयस आज हांगा शुक्रार पुनरुरांत जेच्या पांयां येवंक तुका एक अवकाश आसा आनी येत्या वेळार आतां कोणी म्हाका सांगलें तें भायर तांच्या कुटुंबांत आज कितें हें आसा म्हणून रोस आसा म्हणून आतां पवित्र आत्मो तुका कितें करता रोसाक वच म्हणटा आनी खोटो आत्मो तुका हांगा रित्रेक वच म्हणटा वैगी कितें करता पवित्र आत्मा तुका खंयसर देवाक महिमा जाता त्याच जाग्यार तुका वाट दाखयता आनी अनेक संवसारी आत्मा तुका खंयसर देवाक महिमा जायना थंय खंयसर संवसारी लोक संवसाराक आशेवन वंदवन चिटकोवन आशेवन जेता थंयसर तुका वाडटा देखून हांवें सांगलें पारखून पळया परीक्षा करा म्हणटा देवाचें उतर फाटीं वस आनी वास आतां परत्यान हाचे पयलीं वाचप कितें वाचलें देवा आतां आयल्यात गी म्हणून परीक्षा करा टेस्ट एंड सी आनी देव आतां तो आयला जाल्यार कितें करता तो पवित्र आत्मो कित्याक संवसारांत आतां सबार फटकेरे प्रवादी भरल्यान पवित्र आत्म्यान भरल्यात म्हणून तांचेच काम करता शिवाय तांचे संस्थे चलयता शिवाय तांचेच राज चलयता शिवाय भाव भयणीनो देवाच्या राजा खातीर वावरिनात आनी कोण देवाच्या राजांत आसा तर तांकांच ते दुस्पटयतात वायट शिकोवन दिवन सांपावलांत त्यांच्या विशयान सांगला न्ही गी तसल्यांची गालातकारां बरयल्या पत्रांत अवस्वर खंयचो अवस्वर तुमी गालातकारां म्हणून पोर आमी वाचले अवस्वर 3 गी 4 अवस्वर 4 वळी 1 तावन वाच आतां हांव कितें सांगता तें चिंतून पळया अवस्वर 3 वळी 1 तावन आयक भूत नटलेल्या गालातकारांनो पळया न्ही तशें आमी देवाचें उतर तुका प्राप्त जावं न्ही सत तुका कळीत जावं न्ही खंयसर तुका बापा पुता पवित्र आत्म्याचे एकवटांत तुका येवंक वाट उक्ती जावं न्ही जर तर आमी अनेक संवसारी रितीन कोणाचें आयकून वेता जर भूत नटलेल्या गालातकारांनो म्हणटात तेव्हा भाव भयणीनो ही सत्राय तुका आनी म्हाका आमकां एक पुटी आमकां स्वताच्या वाटेन ते देवान आमकां हाडलां तर आमी फाटीं पळोवचें न्ही आनी फाटीं पळयल्यार कितें जाता रिक्षान बरो दाखलो दिला प्रायज दुसऱ्यांचें जाता बरो उडासुराजे तुका आनी म्हाका उरतलो देखून फाटीं पळोवंक ना बऱ्यांतलें बरें न्ही गी ताच्या जिवितांतलीं गणितां न्ही गी कितले अर्था बरीत वय गी न्ही आमच्या जिवितांत जावन कितले फाटी आमी फाटीं पळयलां देखून आमी फाटीं उरल्या आमी फाटीं पळयलां देखून आमी फाटीं उरल्या आमी मुखार पळयलें जाल्यार आमी कितें जायते मुखार वेते आसल्या आतां वास भूत नटलेल्या गालातकारांनो तुमकां कोणे भुलयलें तुमकां खुर्सयल्ल्या जेजू क्रिस्ताक तुमच्या दोळ्या मुखार रूप चित्रायल्लो न्हय पळय न्ही जेजूक न्ही तुमच्या मुखार चित्रायल्लो आमी पिंत्रायल्लो या आमी हाण दवरलो जेजूक न्ही रूप एक मात्र तुमचे लागीं विचारता पवित्र आत्मो तुमकां कसो मेळिल्लो आनी वडोली भावान सांगलें पवित्र आत्मो कसो मेळटा
कोणा मुखार दवरल्यार मेळटा, कोणाचो मोग केल्यार मेळटा, कोणाचे उपदेश पडल्यार मेळटा, कोणाचो फाटलाव केल्यार मेळटा, कोणाची सेवा केल्यार मेळटा, कोणाक आयकल्यार मेळटा. पळय न्ही कशें सांगता तो. हें सकट मेळिल्ल्या उपरांत जर तरी वाट सोडना आमी दुसरी वाट धरता तर भूत नातलेले गलात गारोन म्हणल्या बरी आमकां भूत नातलेले म्हणटा तो. देखून परिक्षा करा. आमी काय ल्हान दूध पिवची भुरगीं न्ही, ल्हान भुरगीं न्ही, निणटी न्ही. समजता की ना आतां देवाचें उतर आयकता आनी कळटा की ना. बरें कितें वायट म्हणलें आमकां विसरून करूंक जाता की ना. खंडीत जाता. आतां पाटी अनुवास. देवात हांव नेतेल्या आत्म्याची वळख तुमी धरची रीत ही जेजू क्रिस्त मनीस जावन आयला म्हूण वळखतलो हर एक आत्मो देवात हांव येता. म्हणल्यार सर कितें देव मनीस जावन संवसाराक आयला म्हणून वळखायचें. सबार जाणांक ही खात्री ना देव मनीस जाला म्हणून. जेजू थंय देवूच मनीस जावन संवसाराक आयला म्हणून सबार जाण पातयेनात. आनी पातयेनातल्या मदीं थोडे आसात कोण ते जुदेवानी. कोण जुदेवानी की जेजू आयला म्हणून पातयेनात. ते आनी कित्याक कोण आसात केदोळ येता कोण ना म्हणून. आनी कितें वाचलें तुवें जेजू क्रिस्त मनीस जावन आयला म्हूण. आयला म्हळ्यार केवळ खंयच्या रुपार न्ही, मनशा रुपार आयला म्हण. मनीस जावन आयला म्हणून वळखतलो हर एक आत्मो. वळखतलो हर एक आत्मो देवात हांव येता. देखून आदले फावटी आमी म्हळें न्ही मनशाचें रूप घेवन मनशाची सडवण कर. जेजू सर्गाक सोडलो, जेजू सर्गाक सोडलो. अल्फा ओमेगा पयलो निमानो अरंबानियान जावन आसा दे. तो मनीस जावन आयिल्लो देखून बापाची खरी वळख संपूर्ण वळख सारकी वळख दिवन तो गेला. आमी पातयेता वंगी कोण आमकां हें रुजू करता? पवित्र आत्मा आमकां रुजू करता. देखून आमी जेजू परस आयला. देखून जेजू मेलो, जेजू जिवन जाला, जेजू परत येतलो म्हणून आमी भावार्थ उसारता. आनी जायते लोक ना उसारिना. थोडे ते येवंकूच ना म्हणटात, थोडे आयिल्लो मरोंकूच ना म्हणटात आनी तो जिवन जावंकी ना म्हणटले आसा संवसारांत. कित्याक हें सैतानाचें काम. तो येवं ना म्हणचें काम कोणाचें? तो मरोंक ना म्हणचें काम कोणाचें? तो जिवन जावंक ना म्हणचें काम कोणाचें? तो येवचो ना म्हणचें कोणाचें काम? सैतानाचें. पूण ताच्या घासांत पासांत आमी शिरकोवचें न्ही, पडचें न्ही. देखून जेजू क्रिस्त मनीस जावन ह्या संवसाराक आयला म्हणून सत मानता तो हर एक आत्मो देवात हांव येता. देवात हांव येता. त्या आत्म्यान देवात हांव आयिल्ल्या आत्म्यान मागीर आमकां आयकूंक मेळटा त्या सात्वीक आत्म्यान सताच्या आत्म्यान तुका आनी म्हाका आमकां संपूर्ण सताक व्हरून पावयला. हें पवित्र आत्म्याचें काम. आस मुखार. देखून जेजूक हे परी वळखनातलो खंयचोय आत्मो. देखो कोणी आसात तुमचे मदें ह्या परी जेजूक वळखनातले कोणी आसात. हांवें तुमकां एकटी सांगलें न्ही गोंयचो एकलो भाव हांगा येतालो निरंतर येतालो. मागीर तो हांगा येयल्यार मागीर दुसरे कडेन वतालो. हांवें सांगलें बाबा वरलांडो सांगलें ताका तुमी घेवन येनाका सायबा. तो दोन हांगाय आसा थंय आसा आनी तांणी सांगचें सोमा आनी सांगचें सोमा म्हणटा तें सोमा जावंक साध्य ना. पूण हांव गोंया रिती दिवंक गेल्या वेळार तो भाव केदाळ म्हणटालो तो ह्या जाकांच्यांनी बिस्पां सांगता तांच्या रितीक वचून सरवता आनी तांचें आयकता. आनी तो म्हणलो हांव ह्या जाकाक मेळ्ळो फादर. कितें जालें? तो रितीक दितलो तूं ह्या जाक फादर. कितें जालें? जेजू सोमी न्ही सोडवंदार न्ही म्हणटा फादर. कोणाक आयका जाय? कोणाक आयका जाय? तशें हांगा आमी आयका जाय गे. तो ह्या जाग जावन दी आनी कोणी केदो व्हडलो वडील जावन दी. जेजू सोमी न्ही म्हणटल्याक तुमी आयकना नाकात. जेजू मनीस संवसाराक येवंक ना म्हणटल्याक तुमी आयकना. जेजू निसा देवाचो पूत न्ही म्हणटल्याक तुमी आयकना नाकात. कित्याक देवाचें सारकें सांगता. कितें वाचलें तें परतान वाच. देखून जेजूक हे परी वळखनातलो. जेजूक मनीस संवसाराक आयला म्हणून हे परी वळखनातलो खंयचोय आत्मो तो जावं दी. देवात हांव येना. संवसारांत आसात सगळ्या मनशां कोण आसा सोमी कोण सोडवंदार कोण? दोग आसात गी? एक आसात गी? जायते आसात गी? एकलोच.
देखून आमी म्हणटा एकलोच म्हजो स्वामी, एकलोच म्हजो धनी, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी. आज कितलें हळू केलां पळय तुका आनी म्हाका. आमकां एका काळार आमी कितले वोवोन आसल्या माथ्यार वय मू. वय जाय, तोय जाय, तीन जाय, सगळीं जाय, सकटांक जाय वय मू. आज हळू जाला न्ही गे. ह्या सतान तुका आनी म्हाका आमकां सुटका दिल्या की ना. खाली एकल्याकच आमी धर्न जिवन आसा. कितले हळू जाल्या आनी कितले हळू जाल्या मात न्ही. कितले सुटका सोडोवन आमी जोडल्या, कितले स्वतंत्र जाल्या. कित्याक ताजो आत्मो तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते बिडार करता जाल्यार वो स्वतंत्र तुजो आनी म्हजो आमचो जाता. कोरिंथकारां बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत वस्वर 3:20 आनी 21 ऐका. 2 Corinthians chapter 3 verse 17 and 18 sorry 17 and 18. हो सोमी म्हळ्यार आत्मो. हो सोमी म्हळ्यार आत्मो. आनी जय सोम्याचो आत्मो आसा. आनी सोम्याचो आत्मो तुजे थंय आसा तर थंय स्वतंत्र आसा. स्वतंत्र आसा. ह्या जाग्यार तुमकां स्वतंत्र आसा की बंदड आसा सांगा. तुमकां वत्ता हायेन तुमचे हात पाय बांदून घालून दुकरांक हाडल्या बरी हाडला वय मू नांगी. बांदून घालून हाडलांगी, वत्तायन हाडलांगी, बॅनरांक घालून हाडलांगी. आतां फाल्यांनी पोरवांक खंय सगळे आमच्या हातूंत मंगळुरांत व्हडले की आसा खंय पेंतेकोस्ताची परब पुराय आतां ऑडियो उंत आसात, एडवर्टायजमेंट उंत आसा. ह्या एका जाग्यार मात एडवर्टायजमेंट येना, बॅनरां येनात, येया म्हणलें आपोवन येना, वसा म्हणलो संदेश येना. आयिल्ल्यांक हां कितें देवाचें उतर सांगता न्ही आपूण हाडचें कोणें. फास्ट जेरीन गे तुमी गे कोणें. जुवांस वंजेला वसो 4 आनी वळ सॉरी जॉन 6:44 कितें म्हणटा. जुवांस वंजेला वसो 6 आनी वळ 40 आनी 4. ताणें आपयल्ल्या शिवाय कोणीय हांगा येवंक शकनात. म्हाका धाडलेल्या बापान ताका सरशी ओडले करीत कोणच म्हजे सरशी येवंक शकना. देखून आमी विनवणेचें मागणें सुरू केलां. बापा तूं हाड, तूं हाड, तूं हाड. पिका टेस्ट आसा वावर हाडी तो टेस्ट देखून त्या शेतांत वावर करूंक तूं हाड, तूं हाड. त्या खातीर आमी मागून आसा. आनी पळय आतां मागणें सफळ तुमकां बेगीच तुमकां दिसतलो. कित्याक बाप राखोण आसलो भाव भयणीन. हें म्हाका दाखोवन दिलें म्हज्या मागण्यान बापान. तुमी म्हाका सांगूंक ना, म्हाका मागोंक ना, कित्याक देवाचें तुमी ह्या रिती पाळूंक ना. देखून तुमी चिंता जाल्यार तुमच्याच प्रयत्नान तुमच्याच कितें म्हणटात कुशेन ते येतात म्हण ना. कितें वाचलें. म्हाका धाडलेल्या बापान ताका सरशी ओडले करीत ताचे सरशी तुका या म्हाका आमकां आनी कोणाक वडल्या खरीत कोणूच म्हजे सरशी येवंक शकना. कोणूच येवंक शकना. वो सैतान व्हरता थंय. सैतान पळया तुमकां हारी हारीनी लोकांक आपोवन व्हरता आवराबरी. आनी पळय थंय तूं कितें जालें पळय थंय चिन्नस्वामी स्टेडियम तशेंच व्हरता आनी तुमकां पांया पोंदा मस्त दिता. पण हांगा तशें न्ही. कालची शिकोवन तुमी आयकल्या. वालची जर, जिविताची जर, कुरपेची जर, मोगाची जर, सोडवणेची जर, जैताची जर आनी कितें जानवयाची जर उजवाड्याची जर वाळत आसता. निवडोली भावान उल्लेख केलो न्ही. आतां सोमारांतल्यान सोनवारा पर्यंत सोमारांतल्यान होय न्ही. सो दीस कोणाक जाय जाल्यार सोमारांतल्यान सोनवारा पर्यंत कोणी राखण आसा जाल्यार. आतां पाटी आनी मुखार वास पयलें वाचप. जेजूक हे परी वळखनातलो खंयचोय आत्मो देवातोन येना म्हूण सांगे. देखून पवित्र आत्मा तुका जेजूची वळख करून दिता. आनी कोणाकी जेजूची वळख करून दिवना जाल्यार कोणाय मारी पत्ती जावना जाल्यार तो तांचे थंय तो पवित्र आत्मा काम करिना. खंयचोय तो सेवाक जावन दी तुका जेजू क्रिस्ताची वळख करून दिना तर. नातानायल कोणा सरशी आयलो फिलिपा सरशी आयलो. फिलिपा कोणा सरशी आयलें आंद्रे सरशी. आंद्रे कोणा सरशी आयलें जेजू सरशी आयलें वय मू. तरी नातानायला कोणाची वळख करून दिली. तरी नातानायलाक जेजूक पळोवंक जाय आसलो वय मू वय की न्ही. ताणें म्हणलें म्हाका पळयल्या पुरो म्हाका मित्र रावल्या पुरो म्हणलो फिलीप न्ही. ना आंध्र म्हणालो तुका सोड रे तूं आनी एकल्याक धर रे म्हाका म्हजे सरशी हाड रे हें म्हणालो न्ही ना गे. पळया न्ही गे फिलिपान जालें आंध्रेन जालें
कोण असं शिंवेलें आहा पवित्र आत्म्याचें काम हे आमकां कोणाय मारी पातो हांगा आयलो आनी देवाचें उतर आयकून तो जेजूक वळखालो तें पवित्र आत्म्याचें काम देखून हांगा आयल्या हर एकल्यानी हाजी शिकोवन ताजी आई शिकोवन आयकोवच्या खातीर येवचें न्ही पवित्र आत्म्या मुखांत तुमकां जेजूची वळख जावन जेजूच्या एकवटांत रावचें तें भाग तुवें आनी हांवें आमी जोडीस आमचें काम इतलेंच तुमकां जेजूच्या हातान घालचें काम जेची वळख करून दिवचें काम आनी उरली वळख तो करून दिता बापाची वळख तो करून दिता स्वता मिस्तर गोठो उगडा पे तो करता कशें करता आमचे द्वारी कशें तो पवित्र आत्मा वावरलो तशें तुमचे द्वारी तसो पवित्र आत्मा वावरता आनी विविध देण्या रुपार वावरता आनी एक देणे आज तुमच्या मुखार प्रत्येक तरान हांव कित्याक सांगतांक म्हळ्यार आमी फटवून पडल्या जायतो लोक संवसारांत फटवून पडला आज क्रिस्ताच्या एकवटान थीर रावच्या बदला भावार्थान घट रावच्या बदलाक या सतांत रोमन रावच्या बदलाक आज दुस्पाटला आज हांगा पाल्या तें आज हांगा पाल्या तें म्हणून खंय जागे हें बदलून आसा देखून हांवें सांगलें कोरिंथकारां पयल्या पत्रां वचो 12:10 सांगता आत्मे फारकूंचे देणे प्रत्येक देणे तें आयका एकल्याक असर्या करचे देणे पळय थोड्यांक असर्या करचें देणे आनी काल ती असर्या कुडीक संबंद जाल्ली वय जाल्यार भाव भयणीनो ती सैतानाचें काम सांगूंक म्हाका भिरांना ही असर्या कुडीक संबंद जाल्ली मात्र वयतर तें सैतानाचें काम थंयसर फाटी हें मागीर उगडा म्हणच्या बुकांत आवर 16 आनी 13 आनी 14 आयका बूक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 16 वर्स 13 and 14 जर तर खंयच्याय जाग्यार तुज्या कुडीक संबंद जाल्ली गडितां मात जातात तुज्या कुडीची भलायकी खाली तुका सैरीक तुका भुरग्यांचें देणे तुका विजा तुका नवें घर तुका नवो जागो तुका बरें खार या तुवें कितें तुजें रीण फारीक जावंक हें पुराय तुका मागण्यान तसून थंय तुका उक्त्यान सांगता जाल्यार हें काम पवित्र आत्म्याचें न्ही हें काम कोणाचें सारकें आयका आनी हांवें माणक्या बरी दिसतात ते 3 अशुद्ध आत्मे हांवें पळयले त्या महासर्पाच्या ते 3 अशुद्ध आत्मे महासर्पाच्या ते मनजतीच्या आनी त्या फोटकिऱ्या प्रवाद्याच्या तोंडांतल्यान ते भायर सरले तीन ते अशुद्ध आत्मे मनशां न्ही मात्र न्ही त्या सर्पाच्या त्या मनजतीच्या आनी त्या फोटकिऱ्या प्रवाद्याच्या तोंडांतल्यान ते भायर सरलेले आनी आत्मे कोण जावन आसा मुखार आयका 14वी वड हेस ते अशुद्ध आत्मे अद्भुतां करून दाखयतले अद्भुतां जपा विस्मितां करून दाखयतले देवसार जेसूक नाडलें वय मू पयली ताळणी खंयची आयली कुडीची ताळणी बुख्खेची ताळणी तानेची ताळणी सोबोवची ताळणी दादोस काय जोडची ताळणी कुडीक राखची ताळणी तेन्ना आज मनीस पटोवन पडला त्या पिडेन तो गुण जालो तोंडो आसलो उबो रावलो तितूनच ताकाच ते सीमीत जाल्यात लोक पवित्र आत्म्याचें काम तें न्ही पवित्र आत्म्याचें काम तुका संपूर्ण सोम्याच्या हातान घालचें वो म्हणटा न्ही गी हांव मेल्यार सोम्यासो जियेल्यार सोम्यासो मोरता या जी येता कोणा खातीर रोमन्स चॅप्टर 14 वर्स 8 आयका रोमाकारां बरयल्या पत्रांत अवस्वर 14 आनी 8 रोमन्स 14 वर्स 8 आमी जियेतांव जाल्यार ते सोम्या खातीर आमी मोरतांव जाल्यार ते सोम्या खातीर तशें आसता जियेल्यार सोम्याची मेल्यार सोम्याची आमी सोम्याचींच मात्र फिलिपिकारां बरोवन तो कितें म्हणटा अवस्वर 20 आनी 21 आयका फिलिपियन्स चॅप्टर 1 वर्स 20-21 हिस्स म्हजी खतखती आशा देखून संवसारांत आसतना पवित्र आत्म्यान भरलो पाऊल कितें म्हणटा हिस्स म्हजी खतखती आशा आनी म्हजो भरवसो हांव कित्यान तसलेचेर पडचो ना हांव केदिंक तसलेचेर पडचो ना बगार जशें आती तशें आताय हे म्हजे सगळे कुडी वरवीं ती वांचूं वा ती मोरू पळया कितें म्हणटा पळया ही म्हजी कूड वांचो या मोरो क्रिस्ताक महिमा जातली आनी ही पातयेनी म्हाका सदांच आसा म्हाका वांचचें म्हळ्यार क्रिस्त मोरचें म्हळ्यार फायदो मेल्या खंय येता तो पोंडाक सोम्याच्या महिमेंत वांचचें म्हळ्यार क्रिस्त मोरचें म्हळ्यार फायदो तरी पूण
वाचते मुकली वळ. हांव जीव आसन जाल्यार काय इल्लो फळादीक वावर करूं. तो कित्याक जीव आसोंक कशी व्हरता आनी इल्लो कांय फळादीक वावर ह्या पवित्र आत्म्याचो वावर आनी थोडे वत्मे बचाव करूंक आनी थोड्यांक क्रिस्ताची वळख दिवंक. ही आशा देखून भाव भयणीनो सोम्याच्या सेवेंत आसल्यांची आशा ती जायची सोम्या म्हज्या कुडीक बॉल दी भलायकी दी आनी इल्ली सेवा करूंक आनी की उर्बेन उमेदीन तुजी सेवा करूंक धांवन धांवन तुजी सेवा करूंक उडोवन तुजी सेवा करूंक उर्बेन तुजी सेवा करूंक. देखून आमच्या अभिनवच्या मागण्यांत आमी प्रत्येक तर मागता सोमिया हांगासर येवन तुका वळखल्ल्यांक खंयच्या तरी एक देण्यानी बोर त्या देण्या मार्फत तुजी सेवा करची उरपा तांचे थंय वाडय आनी सडय आमी मागोवन आसा. नाजाल्यार केल्ल्यांनी थंय सेवा करची न्ही. हर एकल्याक ते विविध देणी आसात वय की न्ही. विविध देणी आसात सगळ्यांक सगळीं दिल्यान गी आनी कित्याक दिल्यान ती हेरांच्या आदाया पासून ती दिल्यात. विविध सेवा आसात कित्याक दिल्यात सगळ्यांच्या आदाया पासून. विविध कामांय आसात कित्याक दिल्यात सगळ्यांच्या आदाया पासून. पूण ही सर कामां करता कोण तें बरें येयलां तें वाचती कोरिंथीकारां म्हणल्या पयल्या पत्रां वाचो 12 आनी वळू 10 तावन मुखार वाच. एकल्याक असर्या करचे देणे आनेकल्याक प्रवाद करचे तिसऱ्याक प्रेरकत्मे पारखून पळोवचे देणे मेळटा. एकल्याक विचित्र भास उलोवचे देणे आनेकल्याक ह्या भासांचो अर्थ सांगचे देणे. पूण ही सर्व देणी दिता एकलोस आनी तोच आत्मो आपले कुशे प्रमाणे एक एकल्यांक तो ती वांटून दिता. काम देखून आमी म्हणटा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गीच्या रसनारा आत्म्या पदवेदार. देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गीच्या रसनारा आत्म्या पदवेद. जन्वायेन तुज्या भरमनाक म्हज्या बेन भरमाका देवंक तुका सेवा. धन्वायेन तुज्या भरमनाक म्हज्या कृपेन भरमाका. जन्माय कित्याक दिजय कृपा कित्याक दिजय दिवंक तुका सेवा. हें बरें मन तुजें तें आसा जाल्यार हांवें सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात. ही उर्बा तुका आसा ही आशा तुका आसा तें मात्र पवित्र आत्म्याचें देण हें तुका लाभता. जन्माय म्हाका जाय जन्मायन सेवा करूंक. कृपा म्हाका जाय कृपेन भरोन सेवा करूंक. कित्याक पवित्र तुज्या मुखार म्हज्या मुखार आमच्या मुखार तेंच करूंक खुशी व्हरता बाबा न्ही. आमी दवरून घेवंक दिल्लें दिरवें कांय पुर्ण दवरूंक. देखून सो आज जितली आमी उर्बेन सेवा करता तितली कृपा तो दिवनूच आसा जन्माय दिवनूच आसा. देखून आमकां सेवेंत आसल्यार पळयलां न्ही तुमी दीस वेता वेतान आमची उर्बा वाडायचे चडाचे ताजो कृपा वळटा जन्माय वळटा. वाचले ते मुखार वास पट्ये आयच्या पयल्या वाचपाक आनी मुखार वास. देखून जेजूक हे परी वळखनातलो लोकांचोय आत्मो देवा तावन येना म्हूण सांगीत तो आत्मो क्रिस्त विरोध्यात हांव येता. देखून जेजूक वळखनातलो जेजूक महिमान दिनातलो जेजूक सगळ्या संवसाराक प्रकट करिनातलो आत्मो देवा तावन येना. आज सैतानाचें काम कितें देवाचें राज ह्या संवसारांत स्थापन जावन जो म्हणून. देखून ताणें जेजूक नाजाल्यार कित्याक जेजून म्हळें पेद्रूक म्हजो सशिल्लो पयस सैताना कित्याक म्हळें. जेजून ताच्या पयलीं कितें म्हळें मातेवास एवांजेला वर्स 16:22 जेजून कितें म्हळें पयलीं आयका. मॅथ्यू 16:22 तेतवा सॉरी 21 वास पयलें. तवळ तावन जेजू आपणे जेरुसलेमाक वेची गरज म्हूण हांवें जेरुसलेमा वेची गरज आसा आपल्या शिसांक सांगूंक लागलो. आनी थंय मलगड्या शास्त्र्यां आनी प्रधान याजकांच्या हातांत आपणाक जायते सोसूंक आसतले. आपणाक जायते कस सोसूंक आसात. आपूण मरण पावतलो म्हाका जीव मारतलो मरण पावतलो आनी तिसऱ्या दिसा
देव आपणाक जिवंत उठयतलो म्हणून. तो मरण पावन माती जाल्लो जाल्यार सैतानाक कांय फिकीर नासली. मनशां बरी जेजू मरण पावन माती जावन गेल्लो जाल्यार सैतानाक कांय हांगा म्हणून तिसऱ्या दिसा देव आपणाक जिवंत उठयतलो. म्हाका जिवंत उठयतलो. त्याच प्रमाणे सगळ्यांक फातकाच्या बक्षांनी जोन दिल्या उपरांत सगळीं देवाची भुरगीं म्हजे सवय जिवंत उठतली. हें ताका जिवंत उठचें नाका कोणाक सैतानाक. तुम्ही संवसारांत जियेया ताका कांय पडून वचना. पूण आमी संवसारांत जिवन बरें आदारून जिवंत उठल्यार कितें जाता जियेतल्यांच्या देशांत आमी वचून पावता. तो खंयच्या देशांत आसा? हाज्या पयलीं आयकलां तुमी तो खंयच्या देशांत आसा? थाने होगडायला तुमकां सबार पिढी मोसोर कित्याक म्हाका मेळोंक ना देखून ताका मेळोंक नजो. मोसोर कित्याक सैतानी तेंच खेळ खेळटा भाव भयणी. हांवें होगडायलां देखून ताणें होगडायचें. म्हाका मेळोंक ना ताका मेळोंक नजो. म्हाका समाधान ना ताका आसूंक नजो. म्हाका मोग मेळना ताकाय मेळोंक नजो. हांव काळोखांत आसा ताणें उजवाडांत आसूं नजो. हें ताजें भाव भयण्यान दोरान. पूण सोम्याच्या दोरान कितें? हांव उजवाडांत आसलेल्या बरी देव उजवाडांत आसल्या बरी आमी उजवाडांत आसता तर आमी ताच्या जुवांचें पयलें पत्र वचपा 1:7 1 John chapter 1 and verse 7. देव कितें कशी व्हरता पळया भाव भयणी. पूण देव उजवाडांत आसलेल्या बरी आमी उजवाडांत जियेता जाल्यार आमी एकामेकाच्या एकवटांत आसा म्हण हें पळोवंक जायना ताका. ह्या दुश्ट्याक ह्या नश्ट्याक हें पळोवंक जायना. आमी एकामेकाच्या एकवटांत आसचें. आमी एकामेकाच्या मोगांत आसचें. आमी एकामेकाच्या सुखां दुखांत वांटेले जावचें. आमी एकामेकाच्या गरजांत पावचें हें ताका पळोवंक नाका. देखून वडोल भाव रिक्सनांनी उल्लेख केलो न्ही खरी साक्ष आमी क्रिस्तांव एकवटला म्हळ्यार खंयच्याय संदर्भार तो एकवट आमकां आमी दाखोवंक आसा. आनी ताणें बरें एक दाखलो दिलो. जावं पुरो एक ल्हानसो खेळ आमच्या आर्थर आनी फ्लोराच्या दुवेच्या त्या करारा दिसा ल्हानसो खेळ. पूण थंय हांव अवकाश मेळ्ळो क्रिस्ताची म्हणल्या भाव भयण्यांक तांचो एकवट दाखोवंक. ल्हानसो एक दाखलो जावेत. हांगाय पळया न्ही कोणाच्या गरजांत आमी पावता. आमच्या मागण्यांत आमी एकवट दाखयता. कोणाच्या गरजांत आमी कितें आमकां आदार दिवंक आसा आमचो एकवट आमी दाखयता. ह्या देवीक सेवेंथच कितलो एकवट आमी दाखयता. आनी जर तर येदोळ पर्यंत कोणी सुकल्यात तर ह्या एकवटांत आसूंक आनी दाखोवंक तुमी लेख दिवंक आसा भाव भयणी. इतलो काळ पर्यंत आमकां सोम्याची वळख जाली. इतलो काळ पर्यंत बापा पुता पवित्र आत्मे एकवटांत आमी आसा जाल्यार आमचें उदारपण येदोळ पर्यंत आमी दाखोवंक ना. ह्या एकवटांत आमी येवंक ना. ह्या मोग आमी आपणावंक ना आनी तो मोग आमी हेरांक दाखोवंक ना. आमी लेख दिवंक आसा. हर एकल्यानी लेख दिवंक आसा. कित्याक म्हळ्यार तुज्या त्यागाचो लेख दिवंक आसा. तुज्या बलिदानाचो तुवें सेवेचोय लेख दिवंक आसा. हेरांच्या सेवे मारी पात हांव जिवना सांगी या म्हजी इल्ली तरी सेवा हांव दिवना सांगी लेख दिवंक आसा. कितें केलें तुवें म्हजे खातीर म्हणलें सवाल खंडीत देव तुका म्हाका आमकां विचारतलो निमाण्या दिसा. म्हज्या पुता जेजू क्रिस्ता वळखून तुवें कितलें बरेंपण केलां. कितल्या जाणांक तुवें समाधान दिलां. कितल्या जाणांच्या गरजांत तूं पावलाय. कितल्या जाणांच्या दुकान तुवें पुसलाय. कितल्या जाणां अशें वचून तुवें तांकां बुजयलाय. खंडीत विचारतलो. देखून पवित्र आत्म्याचें काम सैतान करूंक सोडिना भाव भयणीन. अशुद्ध आत्मा तुमकां तें करूंक सोडिना. देखून जो जुवा म्हणटा न्ही मुखार मुखार ऐका तूं तो आत्मो क्रिस्त विरोधी येता तो येतलो म्हणून तुमी आयकला. तो ह्या संवसारी येदोळस आयला. तो जेजू आसतना तो संवसारांत आसा भाव भयणीन. नडून आय जेजूक आनी येवचो न्ही. येदोळ तो आयला आनी संवसारांत आसा म्हण जेजू सांगता. आनी जेजू संवसारांत आसतना तो आसलो. जेजू संवसाराक येवच्या पयलीं तो आसलो. मात्र न्ही जेजूक तो नडटना मागीर थंय रावयलें न्ही मुखार तुवें वचूं न्हय. मॅथ्यू 16:23 मॅथ्यू 16:23 तितल्यार जेजू पेद्रू थंय घुंवोन म्हणालो म्हजे सरशिलो पयसर सैताना. पेद्रू सैतानी पळय न्ही खंयचे खंयचे रूप घेवन येता पळया. हांगा जेजूक तशें जावं नजो म्हणून पेद्रूच्या रुपार येवंक पळयलें. पेद्रूचो कांयचो जेजू आयकता कोण ना. आज तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत देवाची खुशी हें जावंक आसा ती हें जावं नजो म्हणून थोड्यान तुज्या लागशिल्यांक कशें पेद्रू जेजूक लागीं आसलो तशें लागशिल्या मारी पातत तो येतालो.
ना ना न्हू तूं वसा नाका तुका नाका तें नडतलो तो जेजूक विकृत केल्लें कोणी जुदासांनी जुदासा भितर आशिल्ल्यान आज सभा जाणांक कळीत ना कित्याक जुदासा भितर वचून कोणें ठाणें केल्लें जुआस वंजेला वचवा 13:27 जॉन 13:27 जुदासा भितर वचून कोणें ठाणें केल्लें ऐका जॉन चॅप्टर 13:27 तो उंड्याचो कुडको ताणें केल्या उपरांत ताचे भितर सैतान रिगलो सभा जाणांक कळीत ना आज आमी ताका तांकां दोस्ता ताणें सैतानाक येवन ताजे थंय ठिकाणो करूंक बिडार करूंक अवकाश करून दिल्यार मात्र सैतान तुजे मार्फत कामां करता नाजाल्यार तो करिना तुजे थंय ताणें येवन बिडार करूंक ठिकाणो करूंक तुवें ताका अवकाश करून दिल्यार मात तो तुजे थंय येवन बिडार करता आनी तुजे थंय रावन तो ताजी कामां करता देखून हर एपडी ताजी कामां तुज्या उड्या सैतान मुजे सयशिल्लो पयसर सैताना तुवें ताका धांवडायचे मुझे सयशिल्लो पयसर वो तुका न्ही हें म्हजें कूड पवित्र आत्म्याचें मंदीर तुका म्हजे थंय रावंक अधिकार ना हक्क ना गेट आउट देखून रोमाकारां बरोवन देवाचे उतर सांगता न्ही 16:20 बेगीन समाधान येसो देव आतां समाधान खंय तावन येता वडो लायक केलें तुमी समाधान कोण तावन येता पवित्र आत्म्या तावन येता तो पवित्र न्हू तुजे थंय आसा जाल्यार समाधान येसो देव आत्म्या रुपांत तुजे थंय आसा जाल्यार कितें करता ऐका तवळ समाधान येसो देव सैतानाक बेगीनच तुमच्या पांयां तळा घाल मस्तीतलो बेगीनच तुमच्या पांयां तळा घाल मस्तीता एकदां म्हणटा निंगी higher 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 lift Jesus high lower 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 stand आता लोवर म्हणून इंग्लिशान सांगले कोंकणीन सांगू ना लो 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 सैतानाक पांयां तळा मस्ती म्हणून हांवें थोड्यांक तशें जालें कोण यो यो ताका दुखता कोण ना तिगे लो हळटार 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 ताका पांयां तळा मस्ती म्हणून सांगू ना आज भाव भयणीनो देवान तुका आनी म्हाका आमकां पवित्र आत्मो दिला जाल्यार भियोसो आत्मो देवना कसलो आत्मो दिला दय देवच्या आत्म्या बेमोजे धांवडाय बोजवच्या आत्म्या कंत मोजे नेवराय धैर्य देवच्या आत्म्या बेमोजे धांवडाय बोजवच्या आत्म्या कंत मोजे देखून सो वो खंयचो आत्मो तुजे थंय म्हजे थंय आमचें तें काम करता म्हणलें आमी परिक्षा करची जाल्यार परतून ऐका कोरिंथीकारां पहिल्या पत्रांत वचो 12:1-3 ऐका 1 Corinthians chapter 12:1-3 भावानो पवित्र आत्म्याचे देण्या विशांत तुमी नेणारी जाय नये म्हूण देखून हर एका वर्सा जायत्यो शिकवणी आमी आयकता पवित्र आत्म्या विशांत जायत्यांच्यो शिकवणी आमी आयकल्यात पण पवित्र आत्म्याच्या देण्या विशांत भावानो भयण्यानो तुमी नेणारी जाय नये म्हणून म्हजी अपेक्षा पळयानी आज म्हजी तीच अपेक्षा सर की समजून घेया तुमी अनुभवार्थी आसतना तुमचेच कुशेप्रमाणे मोन्या बोंब्या आज तुमी भावार्थी घ्या अनुभवार्थी एका काळार आमी कितें जावन आसल्या कांय भिये नासतना लज नासतना तुवें आनी हांवें स्विकार करचें कितें आमी जावन आसल्या आनी अनुभवार्थी जावन आसतना कितें केल्लें आमी तुमचेच कुशे प्रमाणे आमी जियेल्ल्या आनी आज कोण तांच्याच कुशे प्रमाणे जियेता ते अनुभवार्थी आज कोणी तो जावन दी तुजो भाव जावन दी भयण जावन दी आवय जावन दी बापूय जावन दी घोव जावन दी ह्या बायल जावन दी तुजी भुरगीं जावन दी कोणी जावन दी कोण ती तांच्याच कुशा प्रमाणे जियेतात ती अनुभवार्थी आनी तुमी अनुभवार्थी जाल्यार कितें जाता मोन्या बोंब्याक न्ही त्या पवित्र आत्म्याक मोन्या बोंब्याक तांचे कांय ना पोकळ्ळू टळ्ळू पोल्लू पुस्कू म्हज्या भावान 15 पणस हाडिल्ले खंय कळांत घालूंक घरे घालूंक हांवें सर 15 काल्या काडल्यात म्हणून सतना ते मागीर वणी म्हणटा तातूंत पोल्लू जायते काले आसले पोल्लू म्हळ्यार समजता तुमकां पोल्लू म्हळ्यार काले घरे नात विकणाय नात शेडां मात्र पंप्या मात्र
समजता तुमकां? पोल्लू, टोळ्ळू, पुस्कू, पोट्टू, दालायची, बित्तीजी, खंयच्याच पळय खायना तें तुमच्या दोळ्या म्हाका दवरी नाकात बाबा. पूण कोण तुका दिता जिवीत, सर्वस्व, संपूर्ण, हर एक तुका दिवंक शकता, ताका मात दोळ्या म्हाका दवर. कोण तो? कोण तो? तुका मोगान पळोवसो, तुका कुरपा दिवचो, सक दिवचो, बॉल दिवचो, जानवाय दिवचो, गिन्या दिवचो, समजून दिवचो, दाय माय काकळो दिवचो, तुका जिवीत दिवचो. कोण तो? तो एकलोच. न्हय आनी कोणी, न्हय नर मनीस. खेळ दवडलो तो, खेळ दवडलो पोदवेदार जावन दी. ताज्या माथ्यार केदी व्हडलें कितें किरीटी हा मुकुट आनी कालें दवरलें आसा न्ही, कांय कोणी कांय दिवंक शकनात. पवित्र आत्मा तुका ताज्या मुखार मात तकली बागायशी करता. कोण तो? एकलोच तो. म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी केदेंच्या संवसारा, म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी केदेंच्या संवसारा. आसरो म्हजो हर काळारी दिसपट्ट्या जीव, आसरो म्हजो हर काळारी दिसपट्ट्या. देखून जो हांव जे सशीस म्हणटा न्ही ह्या वस्वर 4 वोल्ट 4 तुमचे भितर हो पवित्र आत्मा आसा तर संवसारांत केद दवडलो आसून कांय भिये नाकात म्हणटा. ऐका जोहांचे पयलें पत्र वस्वर 4 आनी वोल्ट 4. 1 John chapter 4 verse 4. पण भुरग्यानो तुम्ही देवाच्या घराण्याची. पवित्र आत्मा तुझे ते म्हणजे ते आमचे ते आसले. आमी खंयच्या घराण्याची? सिकेरीच्या कुटुंबांतली. लोबो गेली, सोजां गेली, पितां गेली, पिरेरी गेली, रेबेल्लो गेली. तुम्ही देवाच्या घराण्याची. मास्कारे ना गेली. आज मनीस पळया न्ही, हांव सिकेरींक गेलो, हांव लोबो गेलो, हांव त्या पितांक गेलो, हांव कोणा आनी कोणा गेलो, लुद्रिकांक गेलो, आनी एकलो म्हणटा हांव गोंजालीसाक गेलो म्हणून. आमी खंयच्या घराण्याची? हीच मानून घेया. पवित्र आत्मा आमकां देवाच्या घराण्याची भुरगीं करता. न्ही खंयच्या संवसारी कुटुंबाची, न्ही खंयच्या संवसारी संस्थाची, न्ही खंयच्या संवसारी जाती कातीची, धर्माची, कुळयेची. कित्याक रोमा घरां पयल्या पत्रां वचून 8 वोल्ट 14 कितें म्हणटा? जांकां देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता ती देवाची भुरगीं म्हळ्यार देवाच्या घराण्याची. जांकां देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता, जांकां देवाचो पवित्र आत्मो चलोवन व्हरता ती देवाची भुरगीं. ती देवाची भुरगीं. देखून आतां वास पाठी वच आनी वास. पूण भुरग्यानो तुम्ही देवाच्या घराण्याची त्या कपटी प्रवाद्यांचेर जैत व्हेल्ली. देखून देवाच्या घराण्याची हांवें तुवें आमी जैत जाल्यार कपटी प्रवाद्यांचेर जैत व्हरा. कपटी प्रवाद्यांचेर जैत व्हरा. फटोवन पडा नाकात. आनी ते कापाटी प्रवादी कितें करतात? आतां पाटी वचूं 1 Corinthians chapter 12 ते तुमकां मोन्या बोंब्यास अशी व्हरतात. आनी खंय व्हरतात? मोन्या बोंब्यांक आराधन करूंक धांवतेल्यात म्हूण तुमीच जाणात. त्या पासून हे हांव तुमकां सांगूंक सोदता. देवाच्या आत्म्याच्या प्रेरणा वरवीं. आत्म्याचें प्रेरण भाव भयणीनो, पवित्र आत्म्याचें प्रेरण, त्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा वरवीं उलयतलो कोणी मनीस जेसू शिराप पडलेलो म्हणना. आज जायते जाण शिराप पडलेलो, कुर्सार मेळ्ळो, तो तूं सोमी कसो जावं समज. जायते जाण आसात सैतानाची पिळगी, जायते जाण आसा संवसारांत. तो कसो तुमचो सोमी जावचो, सोडवंदा जावचो म्हणून. पूण पवित्र आत्मा सांगता हे सकट तयार केलां. कित्याक? रक्ताच्या वारवण्या वरी, कुर्साच्या मोरना वरी आमचे सर्वांचे सर शिराप आपणाचेर घेवन, मालदी जावन ताजेर घेवन, आमचे सर्वांचे सर पातकांचो बरो ताजेर घेवन ताणें आमकां कितें केल्या? मोजे खाते मोजे पासून मोजो जेजू कुर्सार मेलो, पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें बाचाव केलो. पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें बाचाव.
देखो गालात घरांतल्या पत्रामस्व 3:13 तुझे म्हजे आमचे सगळ्यांचे सर्वांचे सर शिराप ताणें आपणाचेर घेतल्यात आनी आमकां सुटका दिल्या म्हणटा देवाचें उतर. गलेशियन चॅप्टर 3:13 आमचे पासत शिरापलेलो जावन क्रिस्तान आमकां नियमशास्त्राच्या शिरापांतली सोडयल्यान आमकां शिरापांतली सोडयल्यात. पवित्र आत्मा आमकां दाखोवन दिता जेजून तुका आनी म्हाका आमकां शिरापांतली सोडयल्यात. तो खोटो आत्मा शुद्ध आत्मा कितें करता ताजेर शिराप पडला तुमकां कशें ताणें सोडोवचें म्हणटा. सारकें जाणा जाय. पवित्र आत्मा आमकां सत दाखोवन दिता आमकां नियमशास्त्रांतल्या स शिरापांतल्या ताणें सोडयला म्हणून. पूण अशुद्ध आत्मा ह्या संवसारी अणभव तेंच्या मतीन कितें घालता शिराप पडलेल्याक मात्र कुर्साच्या मोरान तो शिराप पडलेलो तुमचे शिराप कशे तुमकां काडूंक शकता म्हणलें चिंताप तुमच्या तें घालून आज जायत्यांक जेजूक सोमी म्हणून सोडवंदार म्हणून स्विकार करूंक अडकळ हाडटा. देखून ह्या कापाटी प्रवाह येता पयस सरा. कोणी तसले खंय उलोवचें आसा तांकां लागीं करिनाका. आतां पाटी येवन वास मुखार. तेच परी पवित्र आत्म्याच्या प्रभावाविणे कोणी मनीस जेजूस सोमी म्हूण सांगूंकी सकना. पण जेजूस सोमी म्हणून एका काळार तुका या म्हाका आमकां हांगा आसलें कोणाकच वो भावार्थ नासलो ही खात्री नासली आसली की सेमिनारींत आसल्या म्हाका नासली की तुमकां कशी आसची. देखून हांव सर धर्माचे सकड एकच म्हणून सर धर्म हांव पातयेवन नासलो सर धर्म हांव कितें म्हणटात पालन करनासलो. सर्व धर्म समभावा म्हणून सकड देव एकच म्हणून सगळ्यो वाटो व्हरतात सर्गाक म्हणून. पण आज तशें न्ही. आज पवित्र आत्म्यान संपूर्ण सताक वन पावयलां. जेन्ना स्वताचो पवित्र आत्मा तुमचेर येतलो वेगी आमी वाचतले आमकां संपूर्ण स्वताक वन पावयतले. ते संपूर्ण सत कितें म्हणलें बेगीन आमी जाणा जातल्या. देखून कितें वाचलें पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा काल पवित्र आत्म्याच्या प्रभावाविणे कोणी मनीस जेजूस सोमी म्हूण सांगूंकी सकना. आज हांगासर आमी म्हणजे सांगता हे भाव आनी हांगासर आज सेवेंत आसले आमी हर एकले कित्याक हो भावार्थ उखलून धरता. आनी कसलो तो भावार्थ जेजूस सोमी. कोण सोमी जेजूस स्वामी आनी कोणी न्ही. सो कोणी न्ही. 1% कोणी तुका सोडोवन दिवंक शकना. कोणी तो जावन दी. खंयचो आंजी तुका सोडवून दिवं खंयचो देवदूती तुका सोडवून दिवं खंयचो सांतीनी तुका सोडवून दिवं कोणी तो जावन दी. जेजूस शिवाय कोणूच तुका. देखून आमी सोमी म्हजो सोडवंदार सदांच म्हजो बुजवंदार रक्त आमकां हर एक दिसा दिवन ताजो आधार. सोमी म्हजो सोडवंदार सदांच म्हजो बुजवंदार रक्त आमकां हर एक दिसा दिवन ताजो आधार. हल्लेलुया हल्लेलुया सोम्याक आमी अर्घां देवया. हल्लेलुया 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 सोम्याक आमी अर्घां देवया. आता पाठी वसायच्या पहिले वाचपाक. पण भुरग्यांनो तुम्ही देवाच्या घराण्याची त्या कपटी प्रवाद्यांचेर जैत वेल्ली. बळे आमी जगडांनी कितले आयकोन देवाचे उतर आयकोन वयमू 7 जाणां जावन जैत जोडला गे ना. आमी कोणाक ऐकता आमी कोणाचे सत म्हूण मानून घेता गे. तुम्ही मानून घेता जाल्यार भूत नातलेल्या न्ही पुनरूर घरानो म्हणटात. गालात घराक गानात भूत नातल्या तुझ्या गांवचे नांव काण तो सांगता. हांव न्ही पात्रोण पावलो मुखार वारी. कारण तुमचे सवे आसा तो आत्मो आमचे सवे आसा तो आत्मो पवित्र आत्मो स्वताचो आत्मो. संवसारा सवे आसलेल्या आत्म्या प्रास चड बोळा. संवसाराचो एक आत्मो आसा ताकाच म्हणटा देवसार सैतान अशुद्ध आत्मो. गरज घालतले सिंह कोणाक गिलचे म्हण तो सोदून भोंवता. आतां हांगा आतां थंय माया गज जाता. आयकोना तुमी हय ताका पळोवंक तुमच्या दोळ्यांनी दिसना. पूण तो कशें पवित्र आत्मा व्यक्ती की तो एक व्यक्तित्व तो एक काम करता. तुज्या ह्या कुडीच्या दोळ्यांक तो दिसना. पुराय कितलें बरेंपण पवित्र आत्मा करूं तितलेंच वायट तो करता तुज्या कुडीक ताच्या स्वाधीन करून.
देखून न्हू त्यास दुष्ट आत्म्याची हे रक्त मांसाची फळां म्हणून आयकल्यान तुमी गलातकारां बरयल्या पत्रां 5 आनी 19 गलेशियन चॅप्टर 5 वर्स 19 to 21. तो अशुद्ध म्हणलो कितें करता तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें ऐका रक्त मांसांतल्यान उपसता रक्त मांसाक संबंध जाल्ल्यान तुजे करना करयता. देखून हांवें सांगलें हे अजापां करतले कोण ते अशुद्ध आत्मे म्हणून. रक्त मांसा संबंध जाल्लें कितेंय तूं सोदून येताय खंयच्याय रितीरेक. रक्त मांसा संबंध जाल्लें कितेंय तूं सोदून येताय खंयच्या मागण्याच्या जमातीक. हें काम सैतानाचें. कित्याक जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनशाची कूड खंयच्याक सुख करना आवयलां ती उतरां हे सत्राय करा. देखून हांगासर कोणी त्या रक्त मांसाची ओडण्यो घेवन रक्त मांसाच्यो गरजो घेवन येता जाल्यार आमकां कांयच आमी तें तितलें मुखार दवर. कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर सांगता तुका आत्म्याचें प्रेरण मेळना. तो आत्मो तुका देण्या रुपार लाभला तर मागीर तुज्या कुडीकी तो सांबाळटा तुज्या जिवाकी तो सांबाळटा तुजें सगळें जिवीतच तो सांबाळटा. हें काले भिकेच्या गाल्याक तुमकां जायजे संपून तरान तुमकां संपून तरान दिवचो नाका गी. हांव आयलां जिवीत दिवंक बरोवन आनी कशें दिता तो ताज्या पवित्र आत्म्या रुपार. देखून तूं जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान John 6:63 John 6:63 जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याकी उपकारना मनीस खंयच्याकी सुख करना. हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. देखून कालचे शिकून तुमी आयकले आमची कूड जावन आसा कितें पवित्र आत्म्याचें तेंपल मंदिर म्हणून वयमू त्या मंदिरांत पवित्र आत्म्यान बिडार करून दी सगळें तो सांबाळटा. कुडीची भलायकी तो सांबाळटा तुजी कितें ताणी तो सांबाळटा भूकी तो सांबाळटा तुज्यो गरजोय तो सांबाळटा हर एक तो सांबाळटा. कितें जाय कितलें जाय सगळें तो ताका कळीत आसा. केदाळा जाय सगळें कळटा. आमी सारची गरज ना. कित्याक तुज्या कुडीन तो आसा जाल्यार सांबाळटा कोण चलयता कोण सोडयता कोण वाट दाखयता कोण प्रेरण दिता कोण शिकयता कोण तोच मजतदार. उडो सांगलें न्ही हेल्पर म्हळ्यार हो मेस्त्री ओडलो आनी हेल्पर धाकटो तो चलो हेल्पर न्ही तो हेल्पर म्हळ्यार कितें तूं बस थंड बस सगळें हांव चलोवन व्हरता म्हणून सगळो मॅनेजमेंट तो. मेस्त्रीचें कामय तुका ना. मेस्त्रीचें कामय हेल्पराचें कामय धन्याचें कामय मॅनेजराचें कामय कॉन्ट्रॅक्टराचें कामय इंजिनियराचें कामय सगळें तो करता. आनी फायनान्साचें कामय मागीर कितें बाबा तुवें खाली फ्री तुका विजा मेळ्ळ्या फ्री टिकेट मेळ्ळ्या बसून येताय तूं पायलट न्ही तुवें पयशे दिवं नाय तुवें कांय कान घेवन कांय ना सगळें ताणें स्पॉन्सर्ड. तुजो व्हडलो स्पॉन्सर जातात. वास मुखार. ती संसाराची देखून संसाराची भास ती उलयतात. कोण पळय वो अशुद्ध आत्मा आसा न्ही हे तुवें सारकें पारखून जाल्यार तुका संसार असो करता. संसाराची भास उलोवंक संसाराची संस्कृती तुवें आचरण करूंक संसाराचे रिती रिवाज तुवें पाळूंक संसाराच्या मनशां सांगता तुवें आसूंक बरसूंक वसूंक हें सगळें ती संसाराची देखून संसाराची भास ती पाळतात. आनी संसार तांकां कान दिता आनी संसार बरो तांकां कान दिता. कितें तुका बाबा बाबा कितें तुका स्वागत करता. पूण तुमी देवाची जो कोण देवाक वळखता तो आमकां वळखता. देवाक वळखता ती मात्र देवाच्या खऱ्या सेवाकांक वळखतात. उरले पुरे खाली फायदो जोडूंक येतात. देवाक कोण वळखतात ती मात देवाच्या सेवाका खऱ्या सेवाकाक वळखतात. उरले पुरो खाली फायदो जोडूंक. गरज काय म्हणटात गरज जाली वैज मेलो म्हणून. देखून ते वायदो दवरून येतात. म्हजो फायदो मेळटा की पळय 3 वायद्यांक हांव 3 हप्त्यांक येता वायदो. पूण कोण देवाक वळखता ती हांव 3 हप्त्यांक न्ही अवकाश मेळ्ळ्या वेळार न्ही. आतां म्हणचे न्ही हांवें हांगा हर एक शुक्र सोनवार चिंत भाव भयणी तांणी मुखार आयल्या. हाजे पयलीं हांव हर एक शुक्र सोनवार विनवणीच्या मागण्याक ह्या सेवेंत कोणी तरी मुखार या म्हणटा कोणी येवनात. पूण जेन्ना हांवें सांगलें ना अशें आसा म्हणटात आतां कितलीं जाणां आसात 15-16 जाणां हांगा येवची मात न्ही शुक्र सोनवार येवची मात न्ही 7th आसलींत आज हे 5 दीस ह्या कितें म्हणटात 4 आनी 2 6 दिसी सोम्याच्या पांया तळा बसूंक तयार जाल्यात. देवाची कितें आसलें जो कोण देवाक वळखता कोण देवाक वळखता तो आमकां वळखता. तेव्हा सभार जाण तुमी येतात तुमच्या गरजां खातीर हांव जाणा.
सोम्याच्या मोगान येतात की सोम्याच्या सेवे खातीर येतात की हांवें इल्ली सेवा दिवन हांवें इल्लो त्याग करन हांवें इल्ली हेरांच्या गरजांत पावंक तसलो मनोभाव दवरून येतात की हें पवित्र आत्म्याचें काम. हें प्रेरान येता पवित्र आत्म्यात. हळें देवान म्हणजे जेजून तुका कितें करूंक ना. जेजून तुका कितलो त्याग करून तुजे पास कितलो सॅक्रिफायस करून तुवें कितलो केलाय ताजे खातीर म्हणलें आनी तुज्या मतीन घालतात. आज तुमच्या मतीन वसाजे ते देखून आयच्या शुभ वर्तमानाक आमी येया आनी जो असो शुभ वर्तमान अवस्वर 14 आनी वळ 20 अवस्वर 15 वळ 20 आनी 6 आनी 20 आनी 7 पयले वास. बापातावन भायर सरता आनी बापातावन भायर सरता त्या सात्विक आत्म्याक सात्विक सताच्या आत्म्याक तुमचो मजतदार कसो तुमचो मजतदार कसो हांव बापातावन धाडटलो. सताचो आत्मो सात्विक आत्म्याक आनी खंय तावन भायर सरता तो आत्मोय बापातावन भायर सरता. जेजूय बापातावन भायर सरला. अवस्वर 16 वळ 20 आनी 8 ऐका. जो असो म्हणजे अवस्वर 16 आनी वळ 20 आनी 8 कसो जेजू बापातावन भायर सरला तशेंच पवित्र आत्मे बापातावन भायर सरता. ऐका बापातावनच भायर सर कोण हांव संवसाराक आयिल्लो कोण म्हणटा तरी जेजू खंय तावन आयला. ताजे डिपार्टमेंट विंगड आसले आमी चिंती नाकात. सरकार ताजें एडमिनिस्ट्रेशन सेपरेट आसलें बापाचें सेपरेट आसलें आमी चिंती नाकात. बापातावनूच हांव भायर सर हांव संवसाराक आयिल्लो हांव संवसाराक आयिल्लो आनी आतां संवसार सोडून हांव बापा सरशी वेता. आनी हांगा कितें वाचलें अवस्वर 15 वर्स 26 बापातावन भायर सरता बापातावनच भायर सरता त्या सात्विक आत्म्याक तुमचो मजतदार कसो हांव बापातावन धाडटलो. कशें सुर्यातावनूच भायर सरता वत सुर्यातावनूच भायर सरता. गरमी धग वय मू खंय तावन भायर सरल्या तांत्यातावनूच भायर सरला. धवो बोळू तांत्यातावनूच भायर सरता. अळडो बोळू आसलो खंय आज वचून तांती वचून फुटून पळय नाकात. थोड्यो ल्हान ल्हान संगती आमच्या गमनाक येतना आमी इल्लें कितें म्हणटात दोळे उक्ते करीचे वयणींगी हांगा पोती खंय तावन आयला बापातावन आयला. पवित्र आत्मा खंय तावन आयला बापातावन आयला. बापातावन भायर सरता त्या सात्विक आत्म्याक तुमचो मजतदार कसो हांव बापातावन धाडटलो. तो आयिल्ल्या उपरांत म्हजे विशान साक्ष दितलो. तो ताजे तावन आयला देखून पवित्र आत्मा संपूर्ण तरेन बापाची वळख दिता तुमकां. कित्याक ताका बापाची वळख आसा. खंय तावन आयला तो बापातावन आयला. आतां म्हजें सांगात इतलीं वर्सां आसलें कोणी तुमकां मेळून भेटता जाल्यार म्हजे विशयान तांकां उलोवंक कश्ट की सांगा. इतलीं वर्सां आतां म्हणजे आतां 30 वर्सां 20 वर्सां 25 वर्सां ह्या थोडीं 10 वर्सां 12 वर्सां तुमी म्हजें सांगात आसो न्हू. म्हजे विशयान कोणी तुमकां विचारता जाल्यार तुमकां सांगूंक कश्ट जाता की हें बापातावन आयिल्लो पवित्र बापा विशयान संपूर्ण आमकां पळया न्ही कितें दिता. तो आयिल्ल्या उपरांत म्हजे विशयान साक्ष दितलो. ताजे विशयान साक्ष दितलो न्ही आपणा विशयांत. हांव खंय तावन आयला हांव कोण गी हांव कितें गी ना हांव कोणा तावन आयला म्हजे विशयान साक्ष दितलो. तुमी सुरू तावन म्हजे सांगात आसात देखून म्हजे विशयान साक्ष दितले. कशें सांगता जेजू तुमी म्हजे सांगात आसात देखून म्हजे विशयान तुमी कोण एकलो नवो वाज आयला म्हाका वळखना म्हजे विशयान तो साक्ष दिता की सांगा. काल एकली येयल्ली 29 आयली पयले पटी आयिल्ली. मिसा वेळार पळयलें हांवें तिका. मिसा उपरांत फानंद पदराड ती आतां वचून कोणाक साक्ष दिवंक शकता की फादर जेरीन शिकोवन दिली मीस बरें जालें कोण सांगता की. तुमी हांगा निरंतर येवनूच आसात. इतलो काळ तो कितल्यो शिकोवणी आयकल्ले तुमी तुमकां साक्ष दिवंक सलीस बेगीन मागीर देखून हांगा जेजू म्हणटा तुमी म्हजे सांगात आसा इतलो काळ आसात देखून म्हजे विशयान साक्ष दितल्यात. म्हजे विशयान तुमी साक्ष दितल्यात. जितले तुमी जेजूक लागीं तितले तुमी जेजूक साक्ष दितात. आनी तुमी जेजूक लागीं ना जाल्यार तुमी साक्ष दिवंक शकनात. आनी कोणी येदोळ पर्यंत साक्ष दिवंक सोकोंक ना म्हळ्यार तो अर्थ हो तुमी जेजूक आनी लागीं सरोंक नात. बेश्टेन सांगा बोब मारीन हांव कित्याक जेजूक दीस वेता वेतना हांव लागीं जाता देखून ताका चड आनी चड हांव ताजे सो एकवटता देखून ताजे विशयान साक्ष दिवंक हांव शकता ना जाल्यार सकना. ताजे खातीर गायनां करूंक गी गितां रचूंक गी या ताजे खातीर त्याग करूंक गी सॅक्रिफायस करूंक गी ताजे खातीर नव्यान आनी ताज्या मना खातीर महिमे खातीर आनी कितें तरी नव्यान तुमकां लागीं हाडूंक गी ताजे एकवटान दवरूंक गी. जितले आमी जेजूक चड आनी चड लागीं सरता तितले आमी ताका साक्ष दिवंक शकता. तितली आमची उर्बा सडटा. मुखार एका अवस्वर 16 आनी वळू 12 तावन 15. आनी की जायत्यो संगती हांवें तुमकां सांगच्यो आसात. जायत्यो आसा संगती
पूण आतां तुमकां त्यो वावोंक तांकां जेजू की जायत्यो संगती सांगूंक आसलो जेजू पुरा सांगून वशेते आसले वय मू जेजू आपल्या शिसांक सगळें सांगून वशेताले वय मू पूण जेजू म्हणटा पूण आतां तुमकां त्यो वावोंक तांकां ना हांवें पुरा सांगल्या तुमच्या मांड्यान तरी घात गे एकूच पटी फर्स्ट स्टँडर्डांत 10th स्टँडर्डाचे सिलेबस भुरग्यांक एकूच वर्सां दिल्यार तांच्या मांड्यांत रात गे सांगा देखून तूं स्टेप बाय स्टेप देखून निश्चय कित्याक आसा देळें कित्याक आसा एकूच पटी पयल्या स्टेपांतून 12व्या स्टेपार पांय धरूंक न्ही हें बरें समजता धरून जाताय स्टेप बाय स्टेप हांगाय जेजू पळया ताजें काम करून बापाची वळख दिवन तो गेलो पूण आनी संपूर्ण तरेन बापाची वळख दिवच्या खातीर तो कितें म्हणटा सता सोपयत हांगासर काम रावोंक ना जेजू आयलो संवसाराक आनी ताणें रगत व्हरून कुर्सा मारून जिवीत कितें आमकां सुटका दिली म्हणून थंय जावंक ना संपूर्ण जावंक ना कित्याक म्हळ्यार आनीकी लोक येता जल्माता जियेता संवसारांत वय मू कोणाचें तांकां वळख ना काय जेजूच्या काळांत ताणें शिसांक दिली वय मू जेजू गेल्ल्या उपरांत ताची वळख कोणें दिवची शिसांनी आपणाक तांकां कंस दिवंक जायना तांचे थंय वस्ती करतल्या पवित्र आत्म्यान ती दीस जाय देखून स्वता पवित्र आत्मा आयलेल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पायतलो आत्म्यान तुका आनी म्हाका आमकां सतकळीत जाल्यार गेळीत केलां जाल्यार आतां म्हाका सतकळीत केलां जाल्यार तें तुमकां सांगूंक म्हाका कश्ट गी सांगा ते आतां तुमचे पैकी आतां कोणी येवन म्हणच्यात न्ही आतां तुमकां तें कळीत करूंक ना जाल्यार हांगा तुमकां हेरांक कळीत करूंक जाता गी व्हळ्यांनी गी देखून ते कळीत जाल्यार मात स्वता उगडापी केल्यार मात पवित्र आत्म्यान कोणाक ती उगडापी जाल्यार तांणी हेरांक सांगीत ना जाल्यार कापाटी प्रवादे बरी तांचीच शिकोवन तांकां जाय जाल्ल्या बरी ते चलोवन व्हरतात लोकांक तांचे थंय आकर्शण करूंक ओडूंक पवित्र आत्मा काले पळयान तो संपूर्ण सतावन पायतलो मात्र मुखार म्हणटा तो आपलेच तकी कांयच उलोवचो ना आपणे आयकल्लेंच तो उलयतलो ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां तो कळयतल्यो आनी तुमकां कळयतल्यो त्यो संगती तो मुजे तावन घेतलो आनी अशें म्हाका महिमा दितलो ओडोली तुमी आयकले पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा मुखांत आमी देव मनशा रुपार संवसाराक आयला म्हणून वय मू हांगा कितें म्हणटा देवाचे उतार हर एक संगती तो मुजे तावन घेतलो आनी म्हाका पवित्र आत्म्याचें कामच जेजूक महिमा दिवचें आनी त्या अशुद्ध आत्म्याचे कापाटी जे कितें काम जावन आसा जेजूक देगेक दवरून जेजू न्ही जाल्ल्यांक आनी गरज नासलेल्या मुखार दवरची देखून चोय तो सेवाक जावन दी जेजूक मुखार दवरून तुमचे कडेन आनी तुमच्या भावार्थाक तुमकां चलोवन वरिना जाल्यार तल्यांक तुमी कापाटी म्हूण चिंता कोणा तें पवित्र आत्मा काम करना म्हणून तुमकां समजायचें हें देवाचें उतर आयकून कोणा तें पवित्र आत्मा काम करता तो पवित्र आत्मा त्या भावा मुखांत भयणी मुखांत कोणाक महिमा दिता जेजूक महिमा दिता आनी जे बापाचे ते सगळे मुजेंच देखून हांवें म्हळें तुमकां कळयतल्यो त्यो संगती तो मुजे तावन घेतलो आनी ताका महिमा दितना कोणा महिमा जातात ताका स्विकार करतना आमी कोणा स्विकार करता ताका सत म्हणटाना आमी कोणा सत म्हणटा ताका पाती येल्यार आमी कोणा पाती येता ताजे थंय एकवटल्यार आमी कोणा सो एकवटता पळय आनी गी भाव आज पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका आमकां पयलें एकवटायता क्रिस्ता सवय वय मू आनी क्रिस्ता सवय एकवटलेलें हाचे पयलें सांगलां कोरिंथकारां बरयलें पयलें पत्र वचो 3 आनी 23 1 Corinthians chapter 3 verse 23 आमी जेजू सवय पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणेद्वारे एकवटल्या तर पूण तुमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवासो देखून आमी जाता आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची आमी भुरगीं देवाची देखून ह्या पवित्र आत्म्याचे प्रेरणा काल आमी जियोवन देवाच्या घराण्याची भुरगीं जावन ह्या दैवीक एकवटान सदांच रावूंक देव तुका आनी म्हाका आमकां कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.